हांव न्हू चिंतालें हांव मेली उपरांत आमकां लागून होऱ्या काळजान सावन कोण रडटलो. म्हाका लागून 3-4 जाण रडटलीं आनी आमी इतली सगळी संवसारा हुशाल करून भोंवताय. फाटल्या दिसान आमगे थिंग एक मरण जालें. तेंगे चोयल्यार काशवाको फुडल्यान जी आहाय ती 5-6 जाणां अशीं रडटालीं. उरलो सगलो लोक येयलोलो दूख घेवन येयलोलो पूण व्हडलेशें दूख ना. ते घराको गेली तेंगे नॉर्मल जिवीत. पूण हो जो मनीस मेला तो मनीस घोडी ही हाटल्यान जी कोण गांवां रावतालीं त्या मनशांगी चिंता आसतलो. आपूण अशें केलें जाल्यार ती कितें चिंततली. आपूण हें काम केलें जाल्यार ती कितें चिंततली. हें चिंतून ताणें आपलें आख्खें जिवीत काबार केलें. आतां तीं जी 4-5 जाणां तुका लागून होरें रडटालीं तेंचे पासत तुवें कितें बरेंपण केलां. तुवें म्हणलां तांकां कितें दूख जायत जाल्यार आपूण ही वस्त करपा ना. तूं तांकां दुखयता कोण रडनाय तांकां हॅप्पी करपा. आमी संवसारांत कांय सदां जिते रावपा आयलो न्हय. एक ना एक दीस मरतलीं. पूण कितें आहा तें बरें करून आपल्या हुशाल कोत्ताय तें करून आमी मरया न्हू. आमगे फॅमिली पासून आतां आमी कितें कोत्ताय न्हू जाल्यार ती कितें म्हणटली तो कितें म्हणटलो अशें केलें जाल्यार. आरे म्हणनी कितें म्हणपा हांवें ती 1 दीस म्हणटली 2 दीस म्हणटली पूण तुका जी हुशालकाय तें करून मेळटाली ती काबार. तो लोक तुका केन्ना पावपाना. तूं मेल जाल्यार एक 4 दीस तुजे पासत रडत ती रडपा नाय पासून 1 दीस रडत तुका चोयन काशवां तूं काशवां आहा म्हूण चोयन रडटली. गोडी आनी एक कारणां लागून रडटली. तूं केन्ना तांकां पावतालो तो आतां पावपाना म्हणून. तें एक कारण जावपाक शकता. तूं बरो मनीस आहा जाल्यार तांकां कसलो फरक पडना. थोडी आनी बायलां जाय फकत खबर मारपा. तींग मोनाको येताय फकत गॉसिपींग तेंगेलें. चोय गो तें कितको रडटा तें तो कोण आसतो गो तेगेलो हितू कित्याक रडोंक जाय गो तेका. आनी मागीर दुसरे सायडीच्यान तें आनी रडोना मुगो मस्त हें सोदता आसतलें तो मेल्या पूण. थोडे आनी एसको आसताय जी तो मोर पासून रावताय हेचे पयलीं तांकां खबर पासून तो मनीस एग्जीट जाता म्हूण. तो जीत आसतो आनी तो मेयनाय. तो मोत्तोरी कोणा लोकां दाखोवपा न्ही. हिंगाय लोकूच लोकां दाखोवन मेळटा कितें. मेळटा कितें म्हाका खबर ना. केसो हुशाल काय मेळटा कांय मेळना. तूं तुकाच दुखी कोत्ता. लोक 1 दीस दूख जातलो तूं लायफ टायम दुखी उरतलो. सो इट्स बेटर तूं कितें हॅप्पी जाता तें कर. लोक आपुणू हॅप्पी जातलो. आतां दुखी जाल्या बस तूं कित्या पळा. कश्ट कोतो तूं जोडटो तूं खातो तूं लोकांक कितें दितो तूं ना न्ही. मागीर तेंचे पासून चिंतून गेल्लो फायदो. थँक्स लव यू फॉरएवर.